आयली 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 आमगेली. कोण ती? हांव पातोळी. इथे चिके राब गो, हांगा स्कुला दाखून फोन आयला. कसन विशय म्हूण पळयता. हॅलो, हां सर सर, हां सांगात सांगात. हां वय, हां तें फायल वा तें स्कुलांत आस. हांव घर कडेन आहा न्ही मू. ना ना ना, तें म्हगेले कपाटांत आसा. हां त्या स्टुडंटाक वय, त्या स्टुडंटाक पयर इंग्लिशान ಸ್ವಲ್ಪ ಊಣಿ मेळ्ळेलें वय. हां वय, तांगेले पेरंट्स म्हाका कॉल करून आशिल्ले. हन्नी फोनान उलयता आसाची. हांव मात निमगिल्यार रे डिस्टर्ब जाता. एक स्कुलाचे इम्पॉर्टंट कॉल जाल्यार म्हाका एक उलोवच्याक सोणा. गेल्ली गेल्ले कडेन म्हगेले मातशी येता. ताकाची किरकिरी नाका म्हणून हांगा बाथरुमाक आयलें. हां वय सर, तागेले मार्क्स हांव सॉफ्टवेअरान तशींच एंट्री केलेले. कशें जालें? हां वय वय, तेंच एग्जामाचे रिजल्ट येता न्हय ताजे मागीर कळटा सर. ना बा, हांव कोणा लागीं सांगचें वचना. हिक कसन दाय म्हूण कळटा ना बा. म्हाका फॉलो करून करून हंग वरे आयली. कसन तुका दावक आशिल्लें हें मग्गवे घे आनी वस, वापस हेकडे येवं नाका. हांगा फोनान तूं स्कुलाचे एक इम्पॉर्टंट विशय उलयता आसा मरे ती. कसं तुगेली किरकिरी. हॅलो सर, कसं लेखू नाका ती. हांगा ಸ್ವಲ್ಪ ಡಿಸ್ಟರ್ಬೆನ್ಸ್ आसा. नेटवर्क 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 डिस्टर्बन्स. हांव तुमगेले पर्सनली येवन पाल्ले उलयत सर. आतां दवरता जायता. दाय न्ही वे मरे ती तुगेले. कसं दाय म्हूण कोणी सांग चिके. म्हाका तुमी घाल्लेले बरमुडा जाय आशिल्ले. ते वॉशिंग मशीनांत हांव घालना हांव. हे एक घालचेक बाकी आशिल्ले. तशी देखून हांव तुमगेले मातशी येता आसा. अय्यो, तुका हें दाय आशिल्लें मरे ती. एक तावळ लागून म्हगेले मातशी येता. तुका तावळी सांगच्या जाय न्ही. सांगचेक तुमी अवकाश दिल्ले ना. तुमी फोनांत आशिल्ली. तशें देखून तोंद्र दिवं नाका म्हूण हांव तुमकां दाखयता आशिल्लें म्हाका कसन दायी म्हणून.